जेन्ना मेळपाक गेल्लो तेन्ना एश्युरन्स दिल्लें की आपूण ह्यो ज्यो FIR आसा तांकां लोकांक त्रास करपाचो ना. मात आतां अशें दिसून येयल्लें आसा की सगळ्यांक FIR जे काडल्या म्हणल्यार ऑलरेडी 10-15 जाण सुमार ऑलरेडी तांकां नोटिसीस येयल्ल्यो आसा, बाकीच्यांकूय मेळटा. तांकां नोटिसीस येवन तांकां समनिंग जाल्लें आसा, पुलीस स्टेशनार आपयल्लें आसा आनी इन्क्वायरी 1-1 वर 2-2 वरां इन्क्वायरी चालू दवरिल्ली आसा. आतां हितून इतलेंच कळटा की जेन्ना आमी आवाज उठयतात तें बंद करपाचो प्रयत्न करता आनी जो एश्युरन्स मुखेलमंत्र्यान दिल्लो हो टोटल फेल जाल्लो आसा आनी ही फोटिंगपणां जाल्ली आसा. हांव क्लियर कट एलिगेशन करता की मुखेलमंत्र्याची ही फोटिंगपणां जाल्ली आसा. कित्याक एक विश्वासान एक कितें तरी लोकांक लागून जे आमी मेन म्हटल्यार ते जाणटे लोकांक जाणटी जी बायलां आसा तेंचे आमी उलयल्ले की ही बायलां जी आसा ही आयज आपल्या गांवां लागून येयल्या आनी तुमी ते मान्य करून घेतले. तुमकां सकयल देंवचें पडलें, तुमकां तें सस्पेन्शन काडचें पडलें. अशें न्हू की बाबा हें कितें आमी सांगताले तें फोटिंग सांगताले. हें आयज तुमी फोटिंग जो डिपार्टमेंट DCP डिपार्टमेंटान फोटिंगपणां केलें ती एक्सपोज केली. सो आमी क्लियर कट आसा हो जो सरकार आसा हो गोंयकारांचेर अन्याय करता. विनय बाब जे वचोन आशिल्लो तेंचे सुद्दां नांव आसा पणजी पुलीस. तो आपूण थंय DCP मिनिस्टराक वचोन सुद्दां ना म्हणून सांगला, पूण तेजें नांव ताका समन्स धाडला. आनीक ओल्ड गोवा, आक्षी, पणजे, हांगा तालिगांव अशा वेगवेगळ्या पुलीस स्टेशनांनी एकूच हेका लागून. पळय कितें आसा हो BJP सरकार जो आसा तो सद्याक भियाल्लो आसा. तांकां जो लोकांचो राग आसा तो आयज कळोन त्या दिसा कळोन येयलो की लोक जे आसा ते आक्रोशान आसा आनी कशेय भशेन तांकां स्टॉप करपाचें आसा. आतां कोण तेंच्या अगेन्स्ट उलयता तेंची नांवां घातल्या. म्हाकाय खबर आसा की थोडे जाण आमच्या वांगडा थंय नासले बसून त्या DCP डिपार्टमेंटानूय नासले. तेंची थोड्यांची नांवां एड ऑन केली. बेश्टी नांवां पुरती तांकां घालून दवरिल्ल्या ब्लॉक करपाक लागून कोण आवाज करचो ना. मात एक सांगूंक सोदता की गोंयकार आयज ओगी रावपाचे ना. तुम्ही कितलीय नांवां घाला, कितल्योय कंप्लेनी घाला, हेच्या पयलू नेहावली प्रोटेस्टा टायमार पासून तुम्ही आमचेर कंप्लेनी घातल्यो. आयज त्यो कंप्लेनी आमी भायर मारल्यो. त्यो कंप्लेनी व्हडल्यो उडपाच्यो ना कित्याक तुमी सगळ्यो फेक कंप्लेनी घातल्या. कोणानूच नॉन व्हायलंट वेन कांयच करूंक ना. सगळ्यांनी शांतीन रावन पिसफुल्ली प्रोटेस्ट केल्ली आसा. आमी बसून आधार पेन्सर पिसफुल्ली रावन प्रोटेस्ट केल्लो. आमी DCP डिपार्टमेंटान पिसफुल्ली रावन प्रोटेस्ट केल्लो. आमी रावले की आन्सर मेळटलो म्हणून. सो अशें जेन्ना जाता तेन्ना अशें चिंतपाक येता की डिक्टेटरशीप, सालादार शाही म्हणटा पळय, हिटलर शाही जी आसा ही हो सरकार रचयता आनी हो आमचो आवाज, गोंयकारांचो आवाज जो आसा तो बंद करपाचो.